जुवांवाचें शुभ वर्तमान. म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. आजून पर्यंत तुमी म्हजे नांवीन कितेंच मागूंक ना. मागात आनी तुमकां मेळटलें, आनी असो तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. हें सगळें हांवें तुमकां ओपारांनी सांगलां, पूण असो वेळ पावत आयलो की हांव आनीक तुमचे कडेन ओपारांनी उलोवचो ना, पूण बापा विशीं उगडापें उलयतलो. त्या दिसा तुमी म्हजे नांवीन मागतल्यात आनी तुमचे खातीर हांव बापा लागीं मागतलों म्हूण हांव तुमकां सांगिना. कारण बाप खाशा तुमचो मोग करता, कित्याक तुमी म्हजो मोग केला आनी हांव देवासून उपजलां म्हूण तुमी विस्वास दवरला. हांव बापासून उपजलां आनी संवसारांत आयलां. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेतां. देवाचें उतर हें.